बापा पुता पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराक पावात, आमेन। आमी सोगली केन्ना केन्नाय मागणें कोत्ता आनी चडशें आमच्याच पासत मागता। जेजून सांगला एकामेकाचो मोग कोरात म्हूण, आनी एके भाशेन हो मोग दुसऱ्या सोवे दाखोवंक शकता तांच्या पासत मागोन। सुरू करया तर, आमी जावन आसात एक समुदाय, देखून थोडो वेळ सारुया एकामेका पासत मागून। बाप साहेबाचे इंतेसाव, दर एक म्हयन्याक बाप साहेब आपले संकल्प आमकां दिता। आमी अस्तुऱ्या पासत मागतांव जी हिंसेवाची बोली जाल्यांत समाजान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी तांच्या कश्टांत जबाब दिवंक आनी आयकूंक। Hoy sigue habiendo mujeres que sufren violencia, violencia psicológica, violencia verbal, violencia física, violencia sexual. Es impresionante el número de mujeres golpeadas, ofendidas, violadas. Las distintas formas de malos tratos que sufren muchas mujeres son una cobardía y una degradación para toda la humanidad, para los hombres y para toda la humanidad. Los testimonios de las víctimas que se atreven a romper su silencio son un grito de socorro que no podemos ignorar, no podemos mirar para otro lado. Recemos por las mujeres que son víctimas de la violencia, para que sean protegidas por la sociedad y para que su sufrimiento sea considerado y sea escuchado por todos. आमचे बिस्प फिलिप नेरी फेर्राव गोंया आनी दामाव पासत मागुया। ताका बरी भलायकी आनी जाणवायेचे देणे एक बरो गोवळी जावंक आपल्या शेळ्यांक आपले दायोसिजन मागुया। आपलें जिवीत देवाक संस्कारलोल्या पासत खास आमचे दायोसिजीन वावुरतल्या पाद्री भाव आयज आपलो वाडदीस समोरंबतात तांचे पासत। कॅरिस्मॅटीक नरसोनेचो भांगरा उत्सव जातलो ऑक्टोबरान 2022 वर्सा। दर एक दिसा नरसोनेचो वावर घोट करूंक आमी मागतांव, तेच भाशेन आमी मागतांव एक एक नरसोनेचो वांगडी आनीक उर्बेन सुडसुडायेन देवाची बरी खबर परगट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण। भोव व्हरत्या बापा, फातोडेर आमची काळजां आमी भावार्थान तुका उबारतांव। तुज्या विस्वासी दयाल मोगा पासत आमी तुजी उपकारी, तूं आमकां केन्नाच साणी नाकाय। तुज्या उतराचेर पात येवन तूं आमचे गाय बदलतलो आनी दुयेसांतली पेकयतलो म्हूण आमी सगळे संवसारांतल्या पिडेस्तांक तुजे शी उबारतांव आनी तांकां भलायकी दी म्हूण मागतांव। सोम्य जेजू, तुजे पवित्र रोगतान संवसाराक पेकय आनी तुज्या काळजाच्या कोदोल्यांतल्यान उदकान आमकां नितोल कर। सोम्या, भुकेल्यांक जेवण फावो कर, जे लोकां लागीं आसा तेन्ना दुबल्या आनी गरजेवंतांक वांटूंक उरपा दी। Vasta sumiace moja kayona suri vadol vo
starostea. Au isoastau Cisu, Tomah sarțona. Ake dis bor amcea sangatak rau, tujo ozvadaco porzul amka dakui. Dunia, sogle vaitant li amka nivar. आमी तुझे शी आश्रो सोत्ता हूँ, शीतल आनी निवोल वांटो, तुझो पवित्रत्म आमका दाखोय. Ador vol baci surghi cearostea. Au isoastau Cisu, Tomah sarțona. Amci caclut cor deva, ani amci magne aic, amca novian gotai di. Ani amci birant poiskur. Somia, disword o kamdar rang kam di. Buke lang javondi, ani duyen tak bolai ki di. Ake sosara cher tuzo mok votui, ani tuja povitrok tan nitol kur. Jikon kam sotta, tanka kam di. Ani amci artik poristiti akon kur. Viswasta sum yache. Solo ta stana Viswasta sum yache Mocha kayona Suri vador vol bache Surghi charostea. Shetkamtyang gotai di. Amcha tonna tyang urbe vond kur. Amcha burgyancher ashirvad gal. Amcha sarkaracha poristintir ashirvad gal. Amcha desacher ashirvad gal. Akke sosaracher ashirvad gal. Viswasta sum yache solo ta stana Viswasta sum yache mocha kayona suri vador vol bache Charostea. Au isoastau Cisu, Tomah sarțona. Zaite amche yadnik bav pirestasat. Aplo vavr kortana guspatat. Nirashipon boktat. Zante pirayer pavlyat. Ani eksurpon boktat. तांका सगळ्यांक फावो तो आदार आनी सांगात तिमून तुज्या लागी मागता बापा. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ऑस्ट्रेलिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. तुमी एक सुरी नात. तुमचे भाव भयणी तांचो सहकार तुमकां दितली. जरूय तर तुमकां जाय
आमी कसल्या तुमच्या इंतेसावां गरजो आसत जाल्यार आमकां फकत वॉट्सॅप कर 800-745-7376 or 992-187-8446 नाजाल्यार फोन करात सकाळी 8 ते रातचे 8 पासून. जाणा जायत की आमचो एक विनोदी जमो आसा आनी ती तुमच्या गरजा पासत देवा लागीं प्रार्थना करतली.